जिता आयज तुमच्या बरोबर तुम्ही तुमचे महिला कार्यकर्ते स्पेशली हाडलेले मोलान कितें हाडले एक्झॅक्टली? पळय आमचे एक्चुअली काम करपाची पद्दत मातशी वेगळी आहा. बूथ संघटना हेचेर आमी काम करप खूब तेंप जालो सुरवात केल्ली आहा आनी महिला शक्ती ही आमची मेन हे आहा. कित्याक आयज आमी आमदार जाले जिखले ते फक्त मांद्रे मतदारसंघाची मॅज्युरिटी महिला अशें न्हू की दादले ते असले यूथ आसले पूण महिला जेन्ना भायर सरली तेन्ना आमकां कॉन्फिडन्स जालो आनी ते तेन्नाच्यान आयज मेरेन 2 वर्सां जालीं महिला कशी तांकां फुडें काडप तांकां प्रमोट कशें करप हे विशयाचेर आमी वेगळे वेगळे कार्यक्रम हाडटात. फॉर एग्जाम्पल तांकां क्लासीस दितात, पापड करपाचे, हँडलूम, परत पांय पुसणी अशे वेगळे वेगळे क्लासीस प्रत्येक गांवांनी आमी करतात. आमचे 48 बूथ आहा. 48 बुथांतले आयज सगळी महिला हांगासर हांगा मॉलान परवरी मॉल दी गोवान येयल्यात. हाडपाचो हेतू इतलोच आहा की ते खुबशे म्हाका दिसता 80% महिला फक्त घरा कडेन टीव्हीचेर मुवीज पळयल्यात आनी आयज तांकां हांगासर हाडून आर्टिकल 370 जो मुवी आसलो तो तांकां दाखोवपाक मुद्दाम महिलां खातीर, कित्याक महिलांची शक्ती आहा ती मेजर. आनी तुमकां खबर आसतली इलेक्शनूय लागीं येयलां आनी इलेक्शना कारणान लोकसभा इलेक्शन्स आहात आनी लोकसभा इलेक्शन हीच बूथ संघटना आमची आनी हीच महिला जी आहा ती ऑन फील्ड ऑन ग्रावंड घराघरांनी काम करतली. सो ताका लागून जो आर्टिकल 370 मुवी आहा आनी आमचे ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर श्री नरेंद्रजी मोदी आनी तशेंच आमचे ऑनरेबल होम मिनिस्टर श्री अमित शाह तेंच्यांनी जे कार्य केले म्हणजे आर्टिकल 370 काडपा खातीर जे तेंच्यांनी आपले योगदान दिलां ते आमच्या महिलांक स्पेशली पयलीं कळपाक जाय. कित्याक आमचे जेंट्स लोक आहा तांकां खबर आसता पूण जेन्ना महिला गांवांनी वयतली आनी जेन्ना प्रचार करतली तेन्ना तेंच्यांनी सांगूंक जाय मोदी कित्याक परत जाय तो आनी मोदीन कितें केलां म्हणून. ताका लागून आयज तेंच्यांनी मुवी पयली. फर्स्ट टायम 80% लोकांनी आयज आयनॉक्स कितें तें पळयलें. सो ती सगळी हॅप्पी आहात आनी आमचे अशेच कार्यक्रम आमी घडोवन हाडटले आनी म्हाका दिसता तांकां मुवी तेंचोय डिमांड आहा की एवरी 3 months मुवी कसले तरी बरे मुवीज येयले उपरांत ते आपण आमकां दाखोवचे. सो एवरी 3 months तांकां एक मुवी दाखयतलो. डेफिनेटली एवरी 3 months तांकां मुवी आसतली. आनी एक तुमी तुमच्या भाशणान आतां म्हटलेलें आसा की मोदीक प्रमोट करता. सो इन वन वे तुमी म्हणूंक शकता की बीजेपीक प्रमोट करता जी. डेफिनेटली आमी जेन्ना एलायन्सान आहा बीजेपी सरकारा वांगडा तेन्ना आमची जबाबदारी आनी आमचें कर्तव्य जाता की आमी जे इलेक्शन्स आहा ते मोदी सरकार कसो येवपाचो तेचेर फोकस करपाचो आनी आमचे नॉर्थ गोवा सीट कशें हाडपाचें हेचेर आमचो पूर्ण हे आसता फोकस. ते लोकसभा जालें जेन्ना तुमी मतदारसंघ उलयता जाल्यार तूं हे मागो पक्षाचो आनी तुमी म्हणटा मोदीक प्रमोट करता. सो हें कितें एलायन्स आहा म्हणून? ऑलरेडी एलायन्स आहा आनी एलायन्स आसल्या कारणान आमकां तांकां सपोर्ट करपाकूच जाय ही आमची जबाबदारी आहा. आनी तुमकां खबर आसतलें आमचो ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर कसो काम करता तो आमच्या मतदारसंघाक केन्ना तेणी कमी कांय करूंक ना आनी आमची सगळ्यांची जबाबदारी आहा. ताका आयज तेचे म्हणजे जे आमकां तेणी दिलां आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीक जे कामां दिल्यात डेव्हलपमेंटा विशीं जावं किंवा जॉबा विशीं जावं आमकां आयज तेचें फळ आमकां दिवचें पडटा. तूं एक बरी गजाल की तुमी प्रमोट करता मोदी PM मोदीक आनी सगळे तेंचे. तशें तुमकां दिसना की तुमच्या हितून पार्टीच्या आमदारांनी प्रमोट करून लायक मडकय बा तशेंच मोदीचें कितें आहा तें प्रमोट करपाक जाय म्हणून? प्रत्येकाचे वेगळे वेगळे विचार आसतात. तेंचे कितें तरी वेगळे विचार आसताले आपल्या कार्यकर्त्याक. बिकॉज PM मोदी काम बरें करता सो तेजें प्रमोशन मडकय जावंक जाय तुका दिसना? तूं मांद्रे करतालो MGP जावन. आमचो सिनियर मोस्ट लिडर आमचो जो मडकयचो आमदार आहा तो आमचो सिनियर मोस्ट लिडर आमच्या पार्टीचो आनी तेचे सदांच सपोर्टूय आहा म्हाका. आतां तेणी इतलो वर्सां सिनियर मोस्ट पॉलिटिशियन आनी तेणी इतलीं वर्सां आपूण जिखोवन येयला आनी तेची काम करपाची स्टायल वेगळी आहा कित्याक तेचे सगळें सेट जाल्लें आहा थंयसर. सो म्हाका दिसता तेच्या उतराक वोटींग इजिली हें जाता. पूण आमी नवीन आमदार आसल्या कारणान आमकां मातशें हार्डवर्क करचें पडटा आमकां वोट बँक हाडपाक. पूण तुमी तिका रिक्वेस्ट करतले की लेट्स प्रमोट PM मोदी म्हणून मडकय? ऑलरेडी पार्टीनूय डिसायड केला आनी ऑलरेडी तेणी स्टार्ट केला. ना मडकय म्हणटा मगो पक्ष आहा पळय थिंगा PM मोदी म्हणजे भाजपा. लोकसभा करचेच पडलें न्हू. ओके आनी लोकसभाक तुमचा आनी सोपतेचो आतां एकमत कसो आसतलो लोकसभाक? तो पार्टीचो आसल्या कारणान म्हाका दिसता पार्टीन ताका जबाबदारी दिल्या आनी तेणी म्हाका दिसता कामूय सुरवात केला. तशेंच आमी आमचें काम सुरू करतले. कंबायनली जॉयंटली कितें आहा तें काम करतले. सो तुमी दोगी बाराबर? डेफिनेटली जेन्ना एलायन्स आहा तेन्ना डेफिनेटली आमकां वांगडा काम करचेंच पडटा. ओके थँक्यू. ओके आयज तुमी मुवी काडलेले तुमच्या आमदारान सो तेजेर तुमचो कितें उलोवप?
आमचें मन अशें आसा की आयज जुलय ऑलरेडी आसा आनी सरांचें कशें आसलें, सर आपले फॅमिली बरोबर वचपाचो आसलो पिक्चर पळोवपाक, पण सरान कशी फॅमिली केली, जी जनता आहा पळय ती सगळी तेची फॅमिली अशी तेणी मानली आनी आयज खंय तरी सगळ्यांक हॉलिडे आसा तर सरान चिंतलें आपले फॅमिली वांगडा पिक्चर पळोवच्या परस आपण आपली पूर्ण जी फॅमिली आहा जनता पळय तिच्या बरोबर पिक्चर पळोवपाचें म्हणून तेणी कितें केलें, सगळ्यांक आमकां ऑन द स्पॉट फोन केले आनी आमकां आपयले. आमकां इतलें बरें दिसलें की खंयचे बाकी आसा ते कितें करता आपले फॅमिली वांगडा पळयता, आमकां केन्ना अशें हें करिना एकटेन अशें केन्ना पिक्चर आमी थंय पळोवंक वचूंक ना दाखोवना, पण हे अशें आसा सर की तेणी आपले फॅमिली परस आमकां सगळ्या जनतेक आपली फॅमिली म्हटली आनी फॅमिलीच आपले पिक्चर पळोवचे, फॅमिली खूश तर आपण खूश, पण ताका कसले पदाचो गर्व ना, तेजी फॅमिली काय गर्व ना, इवन तेजी भयण जो खारीचो वांटो उचलता सरा वांगडा, कित्याक तर हे महिलां खातीर महिला सशक्त रावची, फुडें सरची, महिलांनी कितें करचें ही तेजी तळमळ आसता आनी तेणी ताका कसलो गर्व न थेयता तेणी तेजी मत कितें आसा, जर आपूण जें कितें कार्य करता तितून जर कोणाचें बरें जालें न्हू तेजो ताका गर्व, पण ताका स्वताच्या पयशाचो किंवा आपलें जें कितें आपण आतां एक आपण जेका पोस्टर आहा पळय तो ताका गर्व ना सर, ताजी फॅमिली काय ना, तेजी फॅमिली सुद्दां आमच्या बरोबर एक मतीन रावता, म्हणजे एक फॅमिली, अशें ना की आमी ती आतां सुद्दां सराची बायल तशी रावना, ती कशी रावता. सो आतां तुमी तुमच्या सराक कशें हेल्प करता लोकसभाक चड मत दिवपाक? सगळी बायलां न्हू, सगळी बायलां आतां घरोघरी एकामेकांक सांगून फुडें सरतली, कित्याक खंयच्या परिस्थितीन आमकां जें कितें बरें आहा पळय न्हू, जो बरो आसा पळय ताका फुडें हाडून जो आमकां फुडें कितें तरी आमच्या जिवनान बरें करतलो, भविश्यांत बरें करतलो, भारतान कितें बरें करतलो, येयलो आपली बल्सां भरले तशें ना, हे सर अशें आसता ताका कसलोच गर्व ना, हे आमी दोळ्यांनी तेजी फॅमिली खारीचो वांटो उचलता, तेजी भयण खारीचो वांटो उचलता, सरा वांगडा सराक जर जमना थंय येवपाक ती थंय पावता, प्रत्येकाची विचारून घेता. अशें पयलें जायना आहलें? अशें पयलें आमी केन्ना पळोवंकच ना, म्हणून आतां जशें कित्याक ती प्रत्येक फावटीक येता थंय येता आमकां प्रश्न विचारता तुमचे कितें प्रॉब्लम आसा सांगा, सर सगळे कडेन पावूंक शकना म्हणून ती खारीचो वांटो उचलता तेजी भयण, इवन तेजी बायल सुद्दां आसा न्हू, कोणाक च्या दिवंक जाय ती स्वता भरून दिता, आमी कित्याक दिवं हें तें म्हणिना, मी सराची बायल हेच तुजो तुमी खुशी तेणी हाडले म्हणून तुमकां पिक्चर पळोवपाक? ना आमी कितें सेल्फीश न्हू पिक्चर दिलें दाखयलें म्हणून आमी खूश ना, आमी सेल्फीश न्हू, तेणी फाल्यां सकाळीं आमकां सांगलें आनी खंय पिक्चर हाडटा इतकी मतां, तशें सरान केन्नाच करूंक ना, सरान तशें करूंक ना, तेन्ना आमचें फक्त इतकेंच आसा मत की सरान अशेंच फुडें सुद्दां सर निवडून येयलो जाल्यार सरान न्हू एक निवडून येयलो जाल्यार आमचे निवडून हाडची ना, निवडून येतलोच, पण सर येयल्यान सरान ही एक वट सोडूंक जायना, जी आतां आसा ती एक वट सोडूंक जायना. मॅडम तुमी कितें म्हणूंक सोदता? दोन शब्द सपयता देव बरें करूं सरांच्या सगळ्यांनी. आयज पिक्चराक तुमकां ते आर्टिकल 370 दाखयलें म्हणून कितें? 370 म्हणजे आमकां एक्चुअली काय ते खबरच नसलें, भाईन आज आमकां हाडली आनी आमकां तेणी डिस्कस केलें त्याच्या पयलीं पिक्चर स्टार्ट जावच्या पयलीं ते 370 हे कितें ते जे काश्मीराचो एक हें आसलो तो आमचोच भारताचोच पार्ट आसलो इंडियेचो, पण तो मोदी सरकारान मागीर म्हणजे ते टेररिस्ट बी दाखयले, पण मागीर मोदी सरकारान तो आमकां हेका पुलवामा एटॅक आमकां काय खबरच नासली, आज जेव्हा पिक्चर बघलो तेव्हा आमकां कळ्ळां की पुलवामा एटॅकान कितके आमचे शहीद जाले, आणि एक म्हणजे असं म्हणजे बायलां आमी तेव्हा भायर सरांक ना, आज भाईन आमकां हाडली म्हणजे आमकां खबरच ना थिएटर कसो आसता तो थोड्या लोकांक असो, आज आमकां भाईन हाडली म्हणून आमकां थिएटर करूं भाईंचाय देव खबर, हेच्या फुडें मोदी सरकारा खातीर हें सगळं काम पावलां आनी आमी मोदी सरकाराकच परतून हाडटलो आनी घरोघरी वचून आमी ताका वोटींग मागतलो आनी ताकाच परतून आमी हाडटलो. थँक्यू भाई. मॅडम तुम्ही आयज हांगा पिक्चर पळयल्याचो कितें सांगचे दिसता? पिक्चर पळयल्यार ते अशें सांगता की आजो आमचो आयज आमदार आसा अजीत धारोलकर, ताणें खरेंच म्हाज्या सगळ्या ह्या भगिनीक जेन्ना ती म्हणटात तशें आमी केन्ना थिएटरूच पळोवंक नासले, आमी केन्ना हे स्पोर्गोचो मॉल दी गोवाच पळोवंकूच नासले, तर तेतून अशें दिसता की प्रत्येक वेळार हो आमदार जो आमचो आसा तो आमदार इतलो हुशार असो आमच्या मांद्रे मतदारसंघान केन्ना आमदार जावंक ना, आनी आयज सांगपाचें म्हटल्यार हो जो आमदार आसा तेका बायलांक तो सदांच बायलांच्या फाटल्यान आसता, खुबशे क्लास दिले, तरेतरेचे क्लास दिले तेणी, रांदपाक जेवणाचे क्लास हाडले, सारनी आमच्या पेडणे तालुक्यान सारनी वळपाचे म्हणजे माड जे आसा सारनी वळपाचे अशे क्लास हाडून दिले, ज्या बायले मनशाक कितें सूट जाता ते तो हाडून आमच्या बायलांक दितात, तशीच तेची फॅमिली आपल्या मतदारसंघान वावरतात, जी बायल म्हणू नाका भयण म्हणू नाका सगळीं वावरतात, आनी हांव सांगता की असो भुरगो आमकां मेळपाक अशें आनी हेचे फुडें जावचो ना, आनी जो आयज आमचो हो भुरगो येयला ते आमी आसासर तेच्या फाटल्यान रावतली, तो कितें बरें करता तें बरें आसात जाल्यार आमी तेच्या फाटल्यान रावतली आनी तेच्या फाटल्यान रावन तेच्या बरोबर रावन आमी काम करतली.
आनी दुसरी गजाल म्हटल्यार सांगपाचें आयज बायल आसूं किंवा भुरगे आसूं अशें काम करता तो किंवा केन्नाच कोणा कडल्यान आमी अशी खूब पळयल्या राजकारणी पयशे दितात कामां करून घेतात ह्या हातान ना जाल्यार फाटल्यान तरी खातात ते त्या आमदारा कडेन ना तो एक गरिबांचो वाली जाल्लेलो आसा असो भुरगो आमकां लाभलेलो आसा आनी असोच भुरगो आमी तेच्या फाटल्यान रावतली आनी तेच्या पावलार पाऊल दवरून फुडें सरतली देव बरें तुम्ही पिक्चर पळयल्या 370 आर्टिकल कितें सांगचे दिसता तुमकां हांव करिश्मा किरण ठाकूर जेन्ना मुवी स्टार्ट जावचे पयलीं आमकां भाईन सगळें एक्सप्लेन केलें आर्टिकल 370 म्हणजे कितें आमचे न्हू म्हणजे 370 आर्टिकल म्हणजे कितें आमकां म्हणजे महिलांक कितें तें खबरच नासलें पण भाईन बरे भाशेन पयलीं मुवीच्या पयलीं स्टार्ट केलें आनी मागीर आमी मुवी पळयली पण अशें दिसलें आपल्याक हे काश्मीर आमचे इतले आमच्या देशा खातीर इतले आमचे आर्मी फौजीनी इतले त्रास काडटा तेच्या खातीर आमी गोंयान सारकी सेफ आसा कितें प्रॉब्लेम आमकां ना जायना म्हणून 370 आर्टिकल म्हणजे कितें ते आयज पिक्चरा करून आमकां कळलें आमची बायलां केन्नाच मॉल म्हणजे कितें तेंकां आयनॉक्स म्हणजे कितेंच खबर नासली ती आयज आमचे भाईचे कृपेन आमी आयज मॉलान गेली मॉल पळयले आनी बरें अशें एक म्हणजे आमच्या कॉन्स्टिट्युशन म्हणजे इतली बायलांक हेल्प करता आमचो भाई आमकां अशें दिसता ह्यो माद्रा मतदारसंघाचो न्हू फुडल्या सुद्दां इलेक्शनाच्या टायमार न्हू आमी भाईकच बऱ्या मतान जिखून हाडटले आनी अशेंच तेणी आपलें कार्य दवरपाचें आनी आमच्या बायलांक सपोर्ट करपाचें असले गोश्टी न्हू तेचो आमकां सदींच सपोर्ट आसपाक जाय आनी भाई इतलें सांगून हांव ताका धन्यवाद करता कित्याक फुडले आमचे सगळे पिढी आनी बायलांक आमचे सपोर्ट करपाचो आनी फुडें सरपाचो इतलें हांव सांगून थँक्यू बड्डेचे तुमचा चल बरें